नमस्कार, हांव नरेंद्र राजाराम आमोणकर काराबाट वाडो चोडणा हांगासरलो कात्यान देवस्थाना कडलो. म्हाजी वर्सां 52 आता आनी म्हाका फक्त इतलेंच सांगपाक जाय, आमची जी आमच्या जे वाड्या वयरसून जी पांयवाट आसा पळय ती त्या पांयवाटे संदर्भान ही जी पांयवाट जी आसा पळय ती पांयवाट हांव जन्माक येवच्या पयलींच्यान हांगासर ती वापरान आसली आनी वापरान आसा. म्हाकाच आतां 52 वर्सां जाल्या आनी आतां मदींच अशें जाला की हांगासर एक प्रॉपर्टीची जी एक स्वताक आपूण ओनर म्हणटा क्रिस्तांव बायल, जी म्हाका दिसता सादारण 1990 उपरांत हांगासर काजार जावन येयल्ली, ती आतां ती पांयवाटेच्या बाबतीन खूबच गोंधळ घालता. ह्या पांयवाटेच्यान हांगासर कित्येक वर्सां आमचे जाणटे जे आहा पळय जाणटे आहा ते जाणटे सगळे ती पांयवाट वापरताले. देवकार्याक म्हणल्यार गणपतीच्या आरतीक वचपाक, दिवाळे कडेन फोव खावंक वचपाक, सगळ्या कामांक ती वाटेचो वापर जातालो. आतां मदींच ही जी बायल आसा पळय क्रिस्तांव कोण तरी टीना काय रिना काय कोण डिकू कोण तरी, ती हांगासर हे करता आनी सांगता की ती पांयवाट थंयसर नासली आनी तिणें थंयसर ती पांयवाट हाडून हांगासर लोकांक त्रास केल्लो आसा. हे जे मॅटर आसा पळय ते सद्या मामलेदाराच्या हितून आसा आनी मामलेदाराची तेचेर ऑर्डर सुद्दां आसा. ती ऑर्डर आसतना सुद्दां ही बायल कितें काय म्हणल्यार ते पांयवाटेचेर फातर गुणे घालून ती पांयवाट हाडून सगळ्याक आमच्या वाड्या वयल्या लोकांक त्रास करता. आनी हेचेर जी ऑर्डरीची म्हणजे ती मामलेदाराच्या ऑर्डरीक सुद्दां सामको कचरो करता. अशे तरेन ती हे करता. आनी हेचेर ती हांगासर जर कंप्लेन करीत, पंचायतीक कंप्लेन करीत आनी तेच्या वयर कोणाक कंप्लेन करीत जाल्यार कोणूच तिचेर एक्शन घेयना. तेन्ना हांव मागतां जी ऑथॉरिटी आसा, ज्या मॅजिस्ट्रेटान ती ऑर्डर दिल्ली आसा, ते ऑर्डरी प्रमाणे हांगासर हे वाटे संदर्भात जे कितें आसा पळय ते योग्य तो तेजो निवाडो जावचो आनी जे पांयवाटेचो जो त्रास आसा पळय तो त्रास काडून उडोवचो आनी सगळ्या आमच्या वाड्या वयल्या लोकांक ते वाटेचो बरे तरेन वापर जावचो. जो जे पयलींसून जो वापर जायत येयल्लो आहा तो वापर आसा तसो आमकां करपाक मेळचो. हांव विनंती करतां पंचायत जेंकां मामलेदारा कडसून ती स्ट्रिक्ट ऑर्डर येयल्ली ही वाटे संदर्भात कितें आसा पळय ते योग्य ते करचें म्हणून तेंच्यांनी ते पाळचें आनी हे वाटेचे जे हो जो इशू आहा तो इशू एकदम क्लियर करचो. देव बरें करूं.